बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 17 तारीख, पास्कांचो 7वो आयतार, आणि आज आमी सोम्याचे स्वर्गारोहण हो दबाजो संभ्रमता. दी एसेन्शन ऑफ आ लॉर्ड. आयच्या पयल्या वाचपांत तशें आयच्या वांजलांत जेजून सर्गार सोडून वेचे विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा. इंग्लिशांत आयच्या वांजलाचेर थंयसर नियाळ दिला देखून हांव परत्यान वांजलाचेर नियाळ करिना, बदलाक आयच्या पयल्या वाचपाचेर हांव नियाळ करूंक आशेतां. सो आमकां दोनी वाचपाचेर नियाळ मेळटा. तर आतां पयलें देवाचें उतर वाचया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 1 वोळ 1 पर्यंत. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत ओ थियोफिला, जेजून आपलें काम सुरू केलें तो वळतावन ताका सर्गार उबारून वेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मरिफात आपणे विंचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयल्ल्या सर्व संगती विशयेन हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन जालां म्हूण साबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टीक पडलो आनी देवाच्या राज्या विशयंत तांचे लागीं उलयलो. एकपोटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतलें भायर सर वचनाये बगाळ बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावचे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसवण्या विशयंत म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुआवन उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंद पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखलो ताका एका कुपान लिपयलो. अशें सडत वेतना आनी ते आनिकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर न्हेसलेले 2 जण एकाच साणे तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलियाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो, तुमचे मदलो वयर उखलून वेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचें उतर हें वांकणी तुका क्रिस्ता. भोवन निबडिनो, आज पवित्र सभा बावडतसो वोडेक मिस्तेर संभ्रमता. तो जावन आसा जेजूचें स्वर्गारोहण, द सोलेमनिटी ऑफ द एसेन्शन ऑफ आ लॉर्ड. आतां जें कितें वाचप आमी आत्तां आयकलें तशेंच वांजलांतलें वाचप. जेजूची ह्या संवसारांतली निमाणी घडी आमचे मुखार दवरता. हांगासर आमी वाचता पळया. अशें ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो. एज दे वर लुकिंग ऑन, ही वॉज लिफ्टेड अप. आतां वयल्या बार पळयत आसतना हें एक सेंड ऑफ प्रोग्राम अशें आमकां दिसूंक पुरो. पूण वास्तविकतेन आमी पळयलें जाल्यार हें जेजूचें एक नाहाजीरपण वा जेजूचें एक ॲब्सेन्स न्ही, बगार जेजूचो
वा जेजूक एक पाठ दिवचो म्हूण येता आमी आमच्या आनंदच्या मिस्तेरांत आमी सांगता की मोरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केली ते मोरयेचें एन्थ्रोनमेंट. तशेंच हांगा आमी पळयलें जाल्यार जेजूचें स्वर्गारोहण, जेजूचें एन्थ्रोनमेंट. सो जेजून हो संवसार सांचे विशेंत सोमयेचें स्वर्गारोहण न्ही, बगाड जेजून सगळ्या मनशा कुळाक सर्ग उक्तें करचें घडीत, तशेंच पवित्र सभेक ताच्या मिसावाक धाडची एक घडी. इट इज अबाउट क्रायस्ट ओपनिंग हेवन फॉर ह्युमॅनिटी अँड कमिशनिंग द चर्च फॉर मिशन. हे आमी मोतीन दवरिचे. तर आनीकी इल्लें गुंडायेन हो वांजेल आमी समजूंक प्रयत्न करया. आतां जेजू सर्गाक सोडून वेता आसतना ताचे शीस थंयच दिश्ट लावन रावल्यात. कडेन जावन एका रितीन तांकां आजाप भोगते आसा, एका रितीन ते कन्फ्यूज जाल्यात, एका रितीन ते बोगणांनी भरल्यात. दे आर ओवरवेल्म्ड, एमेज्ड, कन्फ्युज्ड, इमोशनल. तितल्यार थंयसर एकलो दूत दिश्टीक पडटा आनी म्हणटा, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक रावल्यात? वाय डू यू स्टँड लुकिंग इन टू हेवन? पळया, एक सत्यवंत सवाल हे. कितें की म्हळ्यार शिसांनी थंयच एका मिठाच्या काम्या बरी रावंक जायना, वा जेजू ह्या संवसारी आसतना घडलेल्यो संगती चिंतून वा मोती काडन थंयसर रावंक जायना. जेजू जर सर्गाक सोडला जाल्यार ताणें पवित्र सभेक एक मिसांव दिलां. पवित्र सभेन म्हळ्यार हांवें आनी तुवें जस्ट हात बांदून थंयसर रावल्यार पावना, वा जेजू खंय गेलो, कितलो पयस गेलो तें आमी पळयल्यार पावना. बदलाक आमी हर एकल्यांनी आमच्या मिसांवाक देवोंक आसा. भोवन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमच्या जिविताक आमी नदर मारली जाल्यार आमी थोडे फावटी कितें करता, मळबाक दिश्ट लावन पळयते आसा. कुडीन न्हय जाल्यार आत्मीक रितीन केदाळा. थोडे फावटी पळया, आमकां एक बरी करणी करूंक अवकाश आसता, पूण कितें करता आमी ती बरी करणी करनासतना ताचे विशयांत स्वप्न येता, ताचे विशयांत चिंतून बसता. थोडे फावटी आमी मागनासतना वा साक्ष जायनासतना मागचें आसा. आमकां जायते फावटी जेजूच्या बरेपणाक, जेजूच्या दयाळपणाक आमकां साक्ष जावंक, विटनेस जावंक अवकाश आसता, पूण आमी बेश्टे मागता, मागचे मात्र, पूण कार्यान कांय दाखयना. सेवा करनासतना आमी थोडे फावटी पातयेता येता. ह्या सर्व संदर्भांनी आमी कितें जाता, आमी आत्मीक रितीन सर्गाक दिश्ट लावन आसता सोडून आमच्या कामाक आमी देवना. त्या देखून जेजू सर्गाक सोडच्या पयलें सांगता की तुमी म्हजे साक्ष जातल्यात. यू विल बी माय विटनेसेस. केदळा पर्यंत? सदांकाळ, संवसाराच्या अखेर पर्यंत. यू विल बी माय विटनेसेस टू दी एंड्स ऑफ दी अर्थ. संवसाराच्या पोंता पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. जेजू सांगना की तुमी केवल म्हजे विशयंत होगडीक उसारतल्यात, तुमी म्हजे विशयंत आजाप पावतल्यात. यू विल मियरली एडमायर मी. नो, जेजू म्हणटा तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. यू विल विटनेस. तर पवित्र सभा म्हळ्यार हांव आनी तूं आज जियेता जाल्यार एका मिसावा खातीर. त्या देखून पापा फ्रांसीस आमचो लोकामुगाळ लोकाचो पापा सांगतालो की हर एक बावतिजमो घेतलेलो क्रिस्तांव एक मिशनरी शीस. एव्हरी बॅप्टायज्ड क्रिश्चियन इज ए मिशनरी डिसायपल. तर जेजूचें स्वर्गारोहण ताच्या जिविताक एक कन्क्लुजन न्हय,
ताच्या जिविताक एक समाप्ती न्ही बगार पवित्र सभेक तिच्या मिसावाची सुरवात. तिच्या मिसावाची सुरवात. आता जेजून सर्गार सोडचें वा जेजूचें स्वर्गारोहण आनी एक सोबीत सत आमचे मुखार दवरता. कितें म्हळ्यार जेजू थंय मनशाकुळी सर्गाक सोडटा. जेजून पळया ताचे मनशा सैम ताच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत सांडूंक ना. ते ताणें बापाच्या महिमेक तो घेवन रिगला. तशें म्हळ्यार म्हगेलो भोवन भयणीनो, आमकां हर एकल्याक म्हळ्यार मनशा कुळाक सर्गार एक जागो आसा. हेब्रेव घरांक बरयलेलें पत्र सांगता की वी हॅव अ ग्रेट हाय प्रिस्ट हू हॅज पास थ्रू द हेवन्स. आमकां एक श्रेष्ठ याजक आसा सर्गाक गेल्लो. भोवन भयणीनो, आमचो संवसार यशस्वी वा सक्सेस खंयच्या सर्व संगतींनी मेजता. पयशांनी, अधिकारांत, नांवांत आनी सुख संतोषांत. पूण जेजूचें स्वर्गारोहण आमची दिश्ट सर्गाक लावंक आपयता. न्हय नांवाक, न्हय अधिकाराक, न्हय अंतस्ताक, न्हय पयशांक, बगार सर्गाक. आमी ह्या संवसारी जल्मून आयल्या जाल्यार वा देवान आमकां रचता जाल्यार न्हय केवल ह्या संवसारी संगतींत आमची दिश्ट लावन तें जोडचे विशयी चिंतूंक, बगार सर्गाक दिश्ट लावन थंय कशें वेचें तें आमी चिंतच्या. ते देखून जेजूचें स्वर्गारोहण आमकां शिकयता की सर्ग रियल जावन आसा. सर्गींचें राज आमची डेस्टिनी, आमचो वचोंक आसचो तो जागो. आनी जेजू आमच्या पयलें थंय गेला. हें फेस्त म्हगेलो भोवन भयणीनो, कश्टां संकश्टाच्या संदर्भार, आमच्या एकसुरपणाच्या संदर्भार आमकां एक भरवोसो दिता. जेजू थंय गेला आमकां सगळ्यांक वचोंक आसा. जंय जेजू गेला थंयसर आमी ताचो पाटलाव करूंक आसा. कितलें एक आपुरबायेचें सत आनी बरवशाचें फेस्त पळया. तिसरें आनी निमाणें मोगाळ भोवन भयणीनो, जेजू सर्गाक सोडच्या पयलें आपणाच्या शिसांक तो सांगता की बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावचे. वेट फॉर द प्रॉमिस ऑफ द फादर. खंयचें तें बसयल्लें देणें, खंयचें तें प्रॉमिस ऑफ द फादर. दुसरें खंयचेंय न्हय, पवित्र आत्मो. येवच्या आयतारा आमी पवित्रत्मेच्या येण्याचें फेस्त संभ्रमता. पळय म्हगेलो भोवन भयणीनो, ह्या आपोत्सलांनी आज आपण पळयल्लीं. जेजून स्वार्था परगट करचें आयकल्लें, जेजूचें पुनर्जीवनपण पळयलें जाल्यारय जेजू म्हणटा रावा. कित्या खातीर? कित्या खातीर गे म्हळ्यार पवित्र आत्म्या विणें पवित्र सभेन म्हळ्यार हांवें आनी तुवें कितलें मिशनरी काम केल्यार, कितलें जेजूक साक्ष दिवचें प्रयत्न केल्यार तें केवल एक मनशा काम जाता. मिशन विदाउट द होली स्पिरीट बिकम्स मियर ह्युमन एक्टिविटी. आमच्या मिसावाक पवित्रत्मेची गरज आसा. जायते क्रिस्तांव आज म्हगेलो भोवन भयणीनो तांच्या मनशा सक्तेन मात्र जिवंक प्रयत्न करते आसात. संवसारी जाणवाय आपणावन स्ट्रॅटजी घालून मिसां वावर करूंक प्रयत्न करते आसात. आत्मीक गुंडाय नासतना भायल्यान मिसां वावर करचे प्रयत्न करते आसात. भोवन भयणीनो, पवित्र सभा वा पवित्र सभेचे मिसांव केवल मनशा सक्तेचेर, मनशा राजवाचेर काम करूंक सकना. बदलाक ताका पवित्र आत्म्याची गरज जाय. पवित्र आत्म्याची गरज जाय. जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर देवून येतलो तेन्ना तुमकां सकत मेळटली.
तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. यू विल रिसीव पॉवर वेन द होली स्पिरीट हॅज कम अपॉन यू. हांगसर जो शब्द वापरला तो दैवीक सत्य म्हणचो अर्थ दिता. जे अपोस्तल एका वेळार भियान भरलेले, लिपोवन रावलेले, आतां सत्तेभोवतू साक्षी जाता. आनी तोच आत्मो आमकां मेळ्ळा केदळा बावतिस्मांत. ताचे उपरांत आमकां थिरावणेच्या संस्कारांत तो आनीक थिरायला. आनी हर एक मागण्यांत आनी सक्रामेंताच्या आचरणांत तो कितें जाता, तो आमचे थंय परत्यान नवीकृत जाता. जर पवित्रत्व आमचे थंय ना तेन्ना कितें जाता, आमचो भावार्थ एक रुटीन जाता, एक सदांचें काम जाता. आमची सेवा, आमची मिनिस्ट्री आमकां पुरासाणेक वळख करता आनी आमचे मागणे ड्राय जाता. पूण केन्ना पवित्रत्म्यान आमी सकड कामां करता तेन्ना इवन ऑर्डिनरी मनीस धैर्यादीक शांत भोग जातात. इवन ऑर्डिनरी काम असाधारण रितीन करूंक आमकां साध्य जाता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, हें जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमचे मुखार 3 चॅलेंजीस दवरतात. कितें म्हळ्यार भावार्थाचे प्रेक्षक जायनाका. स्टॉप बींग पॅसिव्ह स्पेक्टेटर्स ऑफ फेथ. पळय, मुवी पळयत आसतना आमी कितें करता थंय, आमी वगेच पळयता. थंयसर आमी कांय कार्याक देवना. तशेंच आमी भावार्थाचे प्रेक्षक जावचें रावयचे. स्टॉप लिव्हिंग एज दो अर्थ इज युअर फायनल डेस्टिनेशन. आमचें फायनल डेस्टिनेशन, फायनल जागो आमी खंय वेसो. ऑफकोर्स आमकां मातयेन पुरतात वय, तो आमचो फायनल डेस्टिनी. पूण तितल्याकच न्हय आमी आसचे. आमचो जागो आमी वचूंक जाय तोय सुवात खंयची, सर्ग. त्या देखून आमचे दिश्ट सर्गार दवरून आमी चलचे. आनी तिसरें आनी निमाणें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, स्टॉप ट्रायींग टू लिव्ह क्रिस्टियानिटी विदाउट द होली स्पिरीट. पवित्रत्मे विणे हांव म्हजो धर्म पाळटां, क्रिस्तांव जिणे जियेता म्हणचे एक सत वा म्हणचे एक चिंताप आमचे तावन आमी पयस करीचे. असलें चॅलेंजीस आयचें फेस्त आमचे मुखार दवरता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, ह्या सतकाल जिवंक जाय सो आदार आतां आमी मागून घेवया. श्लोक. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात चढता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर चढत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर चढत वेता. सोमेस्तपर जानो ताळयो पेटा, बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरांत आमकां आसूंक जाय, कित्याक आपले प्रितुमेचो अदीक व्हरतो राजातो. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर चढत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर चढत वेता. आमच्या देवाक वंदिया ताका वाकणा, आमच्या रायाक हरसिया ताका वाकणा. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर चढत वेता. अख्खे प्रितुमेचो राजा तो, सगळे तुमचे निपुणायेन ताची कीर्त गाया. जनांगाचेर सर्व अधिकार ताणें घेतला, आपल्या पवित्र सिंहासनार ताणें बसका घेतल्या. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर चढत वेता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुमकां समेस्तांक मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजूच्या स्वर्गारोहणाच्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर थियोफील कर्मेलीत, सिस्टर लिलियाना विजयड टावन, अविना प्रिया फर्नांडीस उजिरे टावन,
जेसिंता डिसोजा बाजाल मंगलोरतावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागताव. ते सांगता क्रिस्टोफर आनी कॅम्ब्री पिंटो हॉलँड टावन, फ्रांसीस जोझफ आनी राधा फ्रांसीस अंधेरी मुंबई टावन, रिचर्ड आनी नोरिन तावरो मुलुंड मुंबई टावन, सिप्रियन आनी मारिया मोंतेरो शक्तीनगर मंगलोर टावन काजराचो दीस संभ्रमतात. सांगतच विन्सेन आनी लिल्ली डिसोजा कार्कळा टावन टावन काजराचो सिल्वर जुबली रुपयाळो जुबलेव संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवादीन दियोगो रोड्रिगस शंकरपुरा उडपी टावन, जे लुवीस उडपी टावन आनी फ्रांसीस डेव्हिड सुवारेस बँड्रा मुंबई टावन हांकां देवादीन जाल्ल्यांक सर्वेस्पर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.